फातोर्डान एक प्रोजेक्ट हे प्रोजेक्टाचेर सडनली ओपोजिशन जाल्लें हा 2 दीस पयलीं आनी हो प्रोजेक्ट हांवेंच बंद दवरलेलो 7 ते 8 वर्सां पयलीं. आतां PDA म्हणटा ती BJP कडेन, म्युन्सिपालिटी म्हणटा ती BJP कडेन. प्रोजेक्ट पास केन्ना जालो तो म्हाका खबर ना आनी हो प्रोजेक्ट कोणें पास केलो हो तांकांच खबर आहा. कित्याक BJPचो आमदार PDAचो चेअरमॅन आहा, म्युन्सिपालिटी दिगंबर कामतीच्या पॅनला कडेन आहा. सो म्हजो रोल तातूंत कितें जाता आतां जाता अशें की हे म्हजे मतदारसंघान इश्यू आहा आनी लोकांक जर प्रोजेक्ट नाका जाल्यार हांवूय बी लोकां बरोबर आसा. म्हाकाय लोकांक सपोर्ट करपाचो आहा. लोकांक प्रोजेक्ट नाका जाल्यार प्रोजेक्ट आमी करून दिवचे ना. पूण तातूंत उगीच राजकारण करपाक आतां म्युन्सिपालिटीचे इलेक्शनां फुडल्या म्हयन्याक आहा. ते हाडून उगीच राजकारण करपाक ट्राय करूं नाका. BJPची PDA आसा, BJPचो कावन्सील आहा. सो तुमी आनी जे कोण प्रोटेस्ट करता तेय बी BJPचेच वर्कर आहा आनी थोडे आहा ते रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीचे वर्कर आहात जे म्हजे अगेन्स्ट इलेक्शनाक काम केलें. सो बेजिकली फातोर्डान कशें आहा ते सगळे एक जातात मतां फोडून मतान म्हाका उडोवपाक. तरी तो जॉयंट वेंचरचो आसा सो तांकां ते इजी आसतलें. तांकां जाय जाल्यार ते प्रोजेक्ट रिवोक करपाक सामकें इजी. तांचेच कावन्सील आहा आनी तांचीच PDA आहा आनी ते करचे. हांवूय तांकां सपोर्ट करता. तांकां जाय जाल्यार कसलोय जर आधार जाय पडलो जाल्यार हांवूय करपाक तयार आहा. येस सर, थँक्यू. आणि ते प्रोजेक्टान म्हजे एक कुस्कुडाचें कांय कनेक्शन ना. ओके.